शोत्स्मो भुकेला तुका खावंक दिता आमचोच तानेला तुका पिवंक चेता. मार्कूचें शुभ वर्तमान. आनी ताणें तांकां सांगलें, आख्ख्या संवसाराक वचात, सगळे रचणेक शुभ वर्तमान पुरगोटात. भावार्थ दवरतीत आनी पवित्र स्नान घेतीत ती सोडवण जोडटली, पूण भावार्थ दवरिना जातीत ती खास्तीचें फॉर्मोण घेतली. भावार्थ दवरतल्या सवे ह्यो खुणा दिश्टी पडटल्यो. म्हज्या नांवान देंवचार काडटली, नव्यो भासो उलयतली, सोरोप धरतली आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पियेत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरूंक ती तांकां बरीं करतली. आनी सोमया जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. तांणी वचून सगळे कडेन शुभ वर्तमान परगटलें. सोमी तांचें उतर थिरायतालो. सर्वेस्पराचें उतर.